नमस्कार. नुन्या गावांतल्यान आमी सत्य दाखोवपा खातीर हांगा आयिल्ले आसा. 3 कामां खातीर हांगा नाल्ल फोडलो. रस्तो, गटार आनी प्रोटेक्शन वॉल. तिनी जी कामां हांगा करपाक जाय आसली, जी कामां टिकपाक जाय आसली, ही खरेंच टिकल्या काय कितें हो प्रश्न आसा आमच्या टॅक्स पेयरांच्या पयशांचो. पूण बिलां पास करून दिली कमी अमाउंटनी 10-10 लाख. रस्तो करपा खातीर 10 लाख, गटार बांदपा खातीर 10 लाख, प्रोटेक्शन वॉला खातीर तितलेच. आनी ज्या तरेन आमी हो न्यूज तुमचे मदीं घेवन आयिल्ले आसा, आमच्या टॅक्स पेयरांचे पयशे कशे बर्बाद जाता हे आमी एक उदाहरण तुमचे मदीं घेवन आयिल्ले आसा. आयज ही चूक काय कितें आमी दाखयता ती. थोडे म्हणटले की शिमीट कालयता आसतना उदक कमी पडलें, शिमीट कालयता आसतना रेंव कमी पडली, शिमीट कालयता आसतना शिमीटच कमी पडलें म्हूण हे कुडके आयल्या. हे फाल्यां सांगले वता. पूण आमी तुमकां दाखयता. ह्या जाग्यार आमी जे तुमकां दाखोवपा खातीर आयल्या हे गटार बांदला. हे गटार जे आमी तुमचे मदीं घेवन आयिल्ले आसा, हे गटाराचे कुडके आज निकळपाक लागल्या. हे पळय, गटार आमी घोडायताय बीन. हे मुखाल्ली सायडी दाखयता. ही पयली सायड, ही गटाराची ज्या जाग्यार मातीत लागता, ही पळय ही माती. आनी ही गटाराची जी पयली सायड आसा, ही माती कित्याक लागता तेंय कारण आसा. फाल्यां बुंडावराक म्हणटलो की मिस्टेक जाली. शिमीट कालयत तेन्ना, रेंव कालयत तेन्ना आपणे तें पयल्ली ना, पूण आपणे बिलार सायन मारली. आपणे सर्टिफिकेट दिवपा खातीर सांगलें की काम जाल्लें, आपूण हांगा भितर खंय गेला. सो बुंडावराकाचे फाल्यां रिजन आसतलें. पूण हे पळय गटार घुंवता हांगा. आनी ह्या खातीर आमी म्हणला जी उदरगत आसा नेत्रावळीची, ही पळय ही उदरगत, ही उदरगत, हे कुडके सुटपाक लागल्या, ही उदरगत. हे सगळे आमचे नुनेचे नवे बांदलेले गटार. आता आमी उलोवया कितें जालें. गटार बांदले, पयशेय पास जाले. गटार बांदले म्हण सांगलेय बीन की काम इज ओके. सरपंचान सायन मारून बीडीओ ऑफिसाक धाडलें की दिलावराचें बिल पेड करपाचें. बीडीओ ऑफिसान फॉर्म 24 दिलो की दिलावराचें बिल आमी जे काम करपाक लायल्लें तें काम जाल्लें आसा, डिस्पर्स द अमाउंट सरपंचान दिलो. त्याच दिसाक दिलावर पयशांक आयलो. पूण कामाचें कितें? ही कामां. आनी ह्याच खातीर आमी म्हणला की जी चोरी आसा ती धरता तरी आसतना एक्शनच जायना. आनी ह्या खातीरच आमी म्हणला की विचुंद्रेचे गटार आसा ते खंय चुकून दुसरे कडेन बांदले, ते गटारच ना. नुनेचे हे गटार जे आसा तेजे कुडके सुटपाक लागल्या, भितर माती आसा. पूण आयज आमी जे तुमचे मदीं रियलिटी घेवन आयिल्ले आसा, ही सद्याक नेत्रावळीचो हो डेव्हलपमेंट, बुंडावराक सरपंच आनी की खंयचोय कॉन्ट्रॅक्ट येवं, दिलावर खान इज देयर. सो आमी म्हणटा की आयज जे नुन्याक जे आमी तुमचे मदीं घेवन आयिल्ले आसा, 10 लाखांचे गटार आयज जे कुडके व्हांवपाक लागल्या, हेजे जबाब जाय मिस्टर बुंडावराक की हे गटार बांदता आसतना कितें कमी पडलें, रेंव, शिमीट काय उदक, हें तुवें दिवपाक जाय. कित्याक तुवें सायन केल्लें आसा की काम इज ओके, पेड करा बिल. तुज्या ऑफिसांतल्यान शिक्क्या सयत बीडीओ ऑफिसाक लेटर गेला आनी हेजे जबाब जाय. दिलावर खानाक जे पयशे दिले, नुनेचे गटार आयज आमी तुमचे मदीं घेवन आयिल्ले आसा. पळया कुडके सुटपाक लागल्या, माती वयर आयल्या. ही पळया तुमी, ही सगळे नुनेचे गटार. हे सगळे तुमकां दिसतलें. हे सगळे जंय जाग्यार काडटा ती माती. हे पळया नुनेचे गटार. आनी ही बांदलेली दिलावराची गटारां आयज व्हांवपाक लागल्या. बुंडावराक म्हणटा की कामां बरे भशेन जाल्ले आसा. आनी ही सद्याक उदरगत नेत्रावळी पंचायतीची ज्या नुन्या भागात नव्यानीच गटार बांदले, पळया कशी व्हांवपाक लागल्या, माती दिसपाक लागल्या. ही रियलिटी घेवन आमी नुनेच्यान तुमचे मदीं आयिल्ले आसा. मुखारी पळया ही गटारां. ह्या जाग्यार पळया माती दिसता आनी ही माती आमी घेवन आयल्या. ही गटारां आनी हो रस्तो. आनी ह्याच भायर तुमकां मुखार आमी काडटले. ही पळय ही गटारां, ही गटारां, ही पळया माती. ज्या जाग्यार तुमी गटार पळया त्या जाग्यार तुमकां सगळ्याक मातीच माती दिसतली. आनी ही प्रोटेक्शन वॉल, ही उदरगत. आनी ह्या खातीर आमी नुन्या गांवांतल्यान ही स्टोरी घेवन आयिल्ली आसा तुमचे मदीं. देव बरें करूं.